आज परत एकदा आम्ही पावला मामलेदार ऑफिसान जी बिल्डिंग आसा त्याच्या थर्ड फ्लोराचेर सद्याक आम्ही हांगसर पावलेले आसा. 2 दिसां आदींच आम्ही एक तुमकां न्यूज हायलायट करून दाखयली की मामलेदार जो ऑफिस आसा त्याच्या थर्ड फ्लोराचेर जो जेंट्सांचो तो टॉयलेट वॉशरूम आसा तो ओवरफ्लो जाल्लो आसा. ह्या कारणाक लागून लोकांक म्हटल्यार जे हांगसर जो स्टाफ आसा तांकां भरपूरसो त्रास जाता. आज परत एकदा आम्ही त्याच ऑफिसार पावलेले आसा, त्याच थर्ड फ्लोराचेर हांगसर सद्याक पावलेले आसा. आता थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुम्ही पळोवंक शकता हे दिसतात हे थर्ड फ्लोर. आता तुमकां भितर व्हरून दाखयता की जी टॉयलेटीची परिस्थिती आसा पळय ती कशा तरेन जाल्ली आसा पळय ती. आता जर तुम्ही मातशें फुडें येवन हांव तुमकां दाखयता जाल्यार हांगसर तुम्ही परत एकदा पळोवंक शकता बरयलेलें आसा जेंट्स टॉयलेट. आनी ह्या थर्ड फ्लोराचेर जायतीं अशी डिपार्टमेंटां आसा. टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग TCP ऑफिस हांगसर आसा, त्याच प्रमाणे लेबर कमिशन ऑफिसूय हांगसर आसा, PWDची ऑफिस हांगसर आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें ऑफिस हांगसर आसा. अशी काही डिपार्टमेंटां आसा पळय ही हांगसर काम करतात आनी कमीत कमी 100च्या वयर स्टाफ ह्या थर्ड फ्लोराचेर काम करता. आता हांगसर टोटल जो स्टाफ आसा वो 100च्या वयर आसा. फिमेल तसेच जेंट्स अशे तरेन हांगसर काम करतात. आनी हांगसर 2 टॉयलेट आसा, एक जेंट्सां खातीर आसा, एक फिमेल जी लेडीज आसा पळय त्यांच्या खातीर आसा. पूण 2 दिसां आदीं जेन्ना आमी एक न्यूज तुमकां हायलायट करून दाखयली ती दाखयलेली जेंट्स टॉयलेटान ज्या जाग्याचेर सद्याक हांव उबो आसा पळय ती. तेन्ना आमी तुमकां सांगलेलें की जेंट्सांचो जो टॉयलेट आसा हो टोटल भरलेलो आसा, ओवरफ्लो जाता आनी लोकांक भरपूरसो त्रास जाता. आयज आमकां अशी एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या की जो लेडीजांचो टॉयलेट आसा पळय तो सुद्दां सगळो भरोन वता, तो सुद्दां ओवरफ्लो जाल्लो आसा. आतां आमी तुमकां भितर जेंट्स टॉयलेटार व्हरोन दाखयता की टॉयलेटीची कितें परिस्थिती हांगसर जाल्ली आसा आनी जो स्टाफ काम करता तांकां कशा तरेन कॉम्प्रोमायज करचें पडटा आनी हांगसर रावचें पडटा पळय तें. आतां हो जेंट्स टॉयलेट आतां तुमी एंट्री करता तुमकां आनी आतां भितर दाखयता. आता ऑलमोस्ट आम्ही पावलेले आसा जेंट्स टॉयलेटान भितर. आता हांगसर तुम्ही पळोवंक शकता हांगसर बरयला डू नॉट यूज दिस सिंक फॉर 2 hours म्हणून 2 वरां खातीर बरयला. पूण ऑलमोस्ट हांगसर 3 ते 4 दीस जाल्ले आसा. सिंक जे आसा हे टोटल ओवरफ्लो जाल्ले आसा. भितर सगळी घाण आनी बुरशेपण आसा आनी तेच्या वयर जे बेसन आसा डब आसा पळय टब त्या टबाचे कवर दवरलेले आसा कित्याक जी घाण आसा पळय ती दिसूंक फावना म्हणून. आता तुमकां भितर व्हरोन दाखयता. आता तुम्ही भितर येऊ शकता जाल्यार भितर तुमकां आतां दाखयता जी मुतपाची हांगसर बेसन आसा थंयसर मुतपाची परिस्थिती ना. कित्याक जर तुम्ही मुतोंक वचत जाल्यार तुमचें मूत जे आसा ते तुमी तुमच्या आंगार शिपडोन घेतल्यात इतली परिस्थिती हांगसर सद्याक जाल्ली आसा. टोटल घाणी पडलेली आसा हांगसर, वास सगळो मारता. आता तुम्ही पळोवंक शकता हांगसर बेसन आसा आनी टोटल ओवरफ्लो जाता आनी सगळे घाणी आहा भितर. तशेंच दुसरें बेसन हांव तुमकां दाखयता. मातशें फुडें या जाल्यार दुसरें बेसन पळोवंक शकता सगळें भरला, चोकअप जाला आनी घाणी आसा. घाणी इतल्यो की पळोवपाक सुद्दां बरें दिसना, इतल्यो घाणी पडलेली आसा. उबो ज्या जाग्याचेर उबो रावला थंयसर सगळें उदकूच उदक जाल्लें आसा. सगळें उदक हांगसर जाल्लें. इतली वायट परिस्थिती हांगसर ह्या टॉयलेटीची जाल्ली आसा आनी अशा तरेन जो गव्हर्मेंटाचो जो स्टाफ आसा हो अशा तरेन हांगसर मॅनेज करता वॉशरुमान येवन फ्रेश जावपा खातीर. हो जो आसा हो टॉयलेट आसा तेची परिस्थिती सारकी बिकट जाल्ली आसा. टॉयलेटीन भितर जर तुम्ही पळयत जाल्यार जे सिंक आसा बेसन आसा पळय उदकाचे ते सगळे तुटोन फुटोन त्याचे कवर भायर पडलेले आसा, सगळे चोकअप जाल्ले आसा. इतल्यो घाणी हेची परिस्थिती तुम्ही पयलींच आसा कितें जाल्लें पळय ती सारकी वायट. दोनूय तुम्ही टॉयलेट पळयत जाल्यार बेसन सारखे ओवरफ्लो जाल्ले आसा, घाणी पडलेली आसा. सध्या असेंब्ली चालू आसा. मागता सरकारा कडेन जे कन्सर्न मिनिस्टर आमदाराक ह्या डिपार्टमेंट पडटा त्यांनी अशा तरेन लक्ष मारचो अत्यंत गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हो टॉयलेट वॉशरूमाचे जे काम आसा पळय ते कंप्लीट करचे. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुगडे म्हापशेंच्यान. कितें जालां हांगसर म्हाका सांग. म्हाका खबर ना रे, हांव आयज येयल्या पूण आयज पयले तेन्ना कितें दिसलें तुमकां हांगसर टॉयलेटीन. उदक वता म्हणून कळ्ळें म्हाका. उदक वता आनी भरला ते म्हाका कशें कळटलें शाण्या. ओके. पण आतां तुवें म्हाका सांगतना सांगलें की उदक सगळें चोकअप जालां आतलें ना काय म्हणून न्हू कितें. आयज सांगता ते पयलीं. हय. हांव हांगा येयलें पळय क्लीन करपाक तेन्ना थंय उदक नासलेलें तेन्ना तेंच्यांनी स्टार्ट केलें पळय तेन्ना ते उदक हेवटेन येयलें. तेंच्यांनी म्हणजे
दुसरो टॉयलेट यूज केलो टॉयलेट त्याच्यामध्ये लेडीज टॉयलेट यूज केलो तेन्ना ते उदक हांगासर येयले टॉयलेट म्हणजे ते बेसीन चालू केले पळय उदक तेंच्यांनी हा. तेन्ना ते सगळे उदक भितर येयले हा म्हणजे ते पायपलायन चोकअप आहा तर आता कशें चॉकअप झाले सगळेच लोक घाण करता जेंट्सूय करता आणि लेडीजूय हा. करता लेडीज सगळ्यापेक्षा घाण करता ओके. म्हाका तरी दिसता ओके सो आता साफसफाई जाता हेची ओके आयज आमी हांगा आसा कॅपिटल ऑफ बार्देस आसा हांगाच्यान सगळ्यांक चड रेव्हेन्यू कलेक्शन जाता मामलेदार ऑफिस आसा TCP डिपार्टमेंट आसा आयज आमकां हांगा आमी डिपार्टमेंटान गेल्ले तेन्ना कळोन चुकलें की हांगा टॉयलेट सुद्दां सारकी ना एक इतलें व्हडलें गोंयभर इव्हेंट करता आनी हे सादी टॉयलेट करपाक सारकी जायना हे लक्ष दिवपाची अशी गोश्ट फाटल्यान झाडां वाडल्या ती व्हडलें ना एक 5,000 ना 10,000 येतले कट करता तेवूय करूं ना टाकी ओवरफ्लो जाले अख्ख्या गोंयाक हे सांगता कोणाचेर ओवरफ्लो जाल्यार लोकांचे उदकान लायट कट करतले म्हणून सांगता म्हणजे हांगा स्वताच्या हेंच्याच गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान अशी स्थिती पळोवन आमकां सामकें लाज दिसता त्याच्या आतां फुडें विवेक म्हाज्या हिसपान हिंगा जवळ जवळ एक मोर दॅन 100 गव्हर्मेंट स्टाफ आहा जावं ते जेंट्स आनी लेडीज आनी सॅनिटेशन फेसिलिटी टॉयलेट वॉशरूम हो इज समथींग दॅट ईच अँड एवरी पर्सन रिक्वायर्स आनी जे परिस्थिती आमच्यांनी पळयला जवळ जवळ एक 15 दीस जाले ते ओवरफ्लो जाता वयरूच आनी उदीक लिकेज आहा तेंचे अक्षरशः तूं तर ते जेंट्स वॉशरुमार गेल्यार तुका आनी इतले घाणी मारता आनी तुका ते भायर येवपाक पासून तुका इमिडिएट हें जाता भायल्यान पासून वास येता तो आनी आमी म्हणटा कितें समवेर खंय तरी जेंट्स कितें आहा ते मातशें कितें भायर वचोन ते सादोवंक शकता की दुसरे खंय पयस वॉशरुमान वचोंक शकता ते वॉट अबावट द लेडीज अरे तुमचे लेडीज स्टाफ आहा हिंगासर ते बाबडे खंय वयतले तांकां ते जेवणाची वेवस्था सारकी ना वॉशरूम इज नॉट अप टू द स्टँडर्ड्स इतले पासून जाला ते लीक जावन ते वयर येता सो इट्स अ डिसग्रेस एंड अ शेमफूल आमी मागता हेजेर इमिडिएटली टेम्पररी सोल्युशन नाका ते कोण एक प्लंबर येता एक इराची बोडी ते बुरकान घालता आनी ते सोडून वयता ते तसले गोश्टी नाका चेंज इट अरे तुमचेशेन पयशे ना जाल्यार सांगा डिपार्टमेंट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची ही परिस्थिती जाल्यार आनी फुडें आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान कितें अक्षरशः जाला आसतलें म्हणून मी चिंता म्हाका दिसता खंय तरी हे पळय स्टाफ आहा पळय ते नाइलाजान तांकां ते आवाज उठोवंक जायना कित्याक म्हाका दिसता खंयचे डिपार्टमेंट हे खबर येयला आमकां की डिपार्टमेंटाचे मनीस तरी उलोवपाक स्टार्ट केले ना खंय तरी हे करता जाल्यार तांकां सोमते मेमो हाडून थापयता तेंचेर सो आमी ते तेंचे मार्फत आमी मागता की बाबा तांकां खंय तरी तेंचे तोंड कोण आसा ते सांगूंक शकना पब्लीक कोण येता पळय शेकड्यांनी लोक हिंगा येता आपले म्युटेशन कामां खातीर आपले TCP क्लियरन्सा खातीर बाकीचे इतर दुसरे कामां तांकां ही सुविधा पावपाक जाय म्हणून आमी इमिडिएटली मागता हेजेर इमिडिएट काम करून हे सॅनिटेशन फेसिलिटी वन ऑफ द बेसीक निड्स तुमी पुराय करा आमचें कितें काम आसा म्हणून आमी हांगा येयल्ले तर आमकां हांगा जे स्टाफ आसा गव्हर्मेंट सर्वंट हांगा काम करतात तेंचेर आपली कैफियत मांडली कैफियत अशी मांडली की जे टॉयलेट आसा पळय ते सगळे भरून वतात वास मारता थंय आनी म्हयन्यान 1.5 म्हयने कितें जाता रिपेरींग करपाक येतात ते परत टेम्पररी मातशें कितें वयल्या वयर कितें करतात तशें तुका खबर आसतली ते रस्ते विशीं पिड्यार जातात तांकां ते वयर शेण थापयतात परत ते चल्ले तशें हांगा वयल्या वयर कितें काम करता आनी हें चल्लें हेका कायम ते सर्वी तुमी तें काम करपाक जाय आतां आमच्या फ्रेंडान सांगलें गिरेना की एक जेंट्स बाबा खंय तरी आपली सोय करून बसता पण हे भायले बिले आहा तो पब्लीक टॉयलेट दॅट इज अ प्रायवेट सरकारी टॉयलेट अशी परिस्थिती सध्या जाल्ली आहा ही गव्हर्मेंटाक शेम आहा आनी जे नगराध्यक्ष आहा हांगासरली म्युन्सिपाल्टीची ती लेडीजान आसा तिणी तूं लक्ष घालपाक जाय बिकॉज शी इज ऑल्सो एक लेडी म्हणटा पळय तशी आहा सो लेडीची कितें हालत जाता आसतली ती आमी आनी विचार करूं शकना हेचेर गव्हर्मेंटान हांगासरलो आमदार तिणें लक्ष दिवचें आनी हेचेर कायम ती बरी सोय करची